नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, झडपी इलेक्शनाची कवरेज करपा खातीर जो आमचो दौरे सुरू जाल्या तातूंत आयज आमी आयल्या सेंट लॉरेन्स ह्या मतदारसंघात कवर करपा खातीर, हांगची परिस्थिती जाणून घेवपा खातीर आनी नेमकें कितें चल्लां हें तुमकां सांगपा खातीर. सेंट लॉरेन्स हो सांत आंद्रे मतदारसंघात येता. तातूंत 5 पंचायती आसा. पांचांतली एक जी पंचायत आसा करमळी, ती कुमारजुंवे मतदारसंघात येता आनी हेर बाकीच्यो ज्यो आसा तातूंत आजोशी मांडूर आसा, नेवरा आसा, गोवा वेल्ला आसा आनी अक्षी पंचायत अश्यो ह्यो 4 पंचायती सांत आंद्रे मतदारसंघात येता. सांत आंद्रे हो आतां मेरेन तसो काँग्रेसचो बालें किल्लो, पूण मदल्या काळांत विष्णू वाघ जेन्ना इलेक्शन ताणें लडयलें तेन्ना ताणें तो BJP कडेन खेचून घेतलो आनी ते उपरांत सिल्वेर म्हणजे फ्रांसीस सिल्वेर जेन्ना BJPंत गेलो ताणें हांगा BJPची थोडेंशें काम वाडयलें, हांगा संघटना बरे तरेन बांदली. पूण ह्या मतदारसंघाचेर BJP म्हणून जो एक ताचो छाप आसूंक जाय तो सिल्वेरीचोच आसा. सिल्वेर हो सर्वे सर्वा अशा एका हातून भुमिकेत हांगा वावुरता. ह्या मतदारसंघात ह्या वेळार एक मल्टी अश्यो कॅन्डिडेट फायट्स ह्या वेळार आमकां पळोवपाक मेळटा. तातूंत जे कॅन्डिडेट आसा ते पावलीन पो BJP म्हणजे फ्रांसीस सिल्वेराची कट्टर समर्थक. दुसरी आसा ती तृप्ती रेव्होल्युशनरी गोवन्स जी विरेश बोरकाराची समर्थक आनी कट्टर कार्यकर्ती RGPची. तिसरी आसा ती उज्ज्वला नायक ही काँग्रेसची जी रामराव वाघाच्या बरोबर आसा. चवथी आसा ती रतिश्मा शिरोडकर आम आदमी पार्टीच्या तिकेटाचेर ती इलेक्शन लडयता. पावलीन ही ऑलरेडी पंच मेंबर आसा. पावलिनाचो मिस्टर म्हणजे तिचो घोव फ्रांसीस पो तोवूय पंच आसा आनी ही फ्रांसीस सिल्वेराची समर्थक कट्टर समर्थक अशी तांची वळख आसा. बाकीचे उमेदवार जे RGPचे आसात तिच्या खातीर तृप्ती खातीर विरेश बोरकारान पूर्ण ताकद लायल्या आनी उज्ज्वला नायक ही काँग्रेस म्हणजे रामराव वाघ तिच्या फाटल्यान तिणें आपली ताकद लायल्या उज्ज्वला खातीर. आनी रतिश्मा ही आम आदमी पार्टी. पावलीन पो हाका ह्या मतदारसंघात लोक बऱ्यापैकी वळखता कारण ती पंच आसा, तिचें काम आसा आनी लोकां मदलो वावर आसा. तिची सगळ्यात मोठी एडवांटेज म्हणल्यार ती फ्रांसीस सिल्वेराची म्हणजे जे माजी आमदार आसा ताची समर्थक, ताचे कार्यकर्ते. ताका लागून लोकां मदीं ती खूब अशी मिक्स जाल्ली पळोवपाक मेळटा. हे इलेक्शनांत जी टक्कर जातली दोन उमेदवारां मदीं जशें हांवें सांगलां, तृप्ती बकाल आनी पावलीन हांचीच फायट, बेजीक फायट आसतली. BJPची सगळी मदार जरी BJP ऑर्गनायजेशन म्हणलें, BJP पार्टी म्हणली, BJP सत्ताधारी पार्टी जरी म्हणली जाल्यार फ्रांसीस सिल्वेराचो जो एक प्रभाव आसा किंवा फ्रांसीस सिल्वेराचें एक जें काम आसा ह्या मतदारसंघातलें ताका लागून एकूण पावलिनाचें जें एक काम किंवा पावलिनाचें जें स्ट्रेंथ आसा ती थंय सगळी एक्युमुलेट जाल्या, एक कडेन आयल्या ती. आनी आतां तृप्ती बकाल आनी पावलीन ही एकामेकाक टक्कर दिता आसतना ही पळोवपाक मेळटा. खुबश्या लोकांचे जेन्ना आमी उलयले तांचें म्हणणें की हे जे दोन कॅन्डिडेट आसा हांची तयारी पयलींच्यानच दिसताली, कळटालें की ती ह्या इलेक्शनांत ही आसतली म्हणून. पावलीन हे बरे कॅन्डिडेट अशें सगळे जाण सांगता कारण जे कॅन्डिडेट लोकां मदीं पयलींच्यान आसा तांकां नव्यान कांय सिद्ध करपाची गरज पडना. पूण जे नवे आसा आनी जांकां कोणें तरी एक
प्रोत्साहन दिवन फुडें हाडल्या आनी उबे केल्या लास्ट मोमेंटाक तांकां खुबशे प्रॉब्लेम जावपाक शकता. हे मतदारसंघात जे एक प्रश्न आसा, जे विशय आसा ते बेजिकली हे 2 ते 3 पंचायतीन चड आसा. तातूंत एक पंचायत आसा ती करमळीची. करमळीचो प्रॉब्लेम असो की करमळी हो खरो म्हणल्यार हो गांव, हो नीज गोंयकाराचो गांव. पण करमळीची जी एक बाजू आसा, एक सायड आसा, पेटेर आसूं नाल्यार आतां खुद्द करमळीन आसूं, हांगा जे मेगा प्रोजेक्ट येवपाक लागल्या तातूंतल्यान लोक अस्वस्थ जाल्या. लोकांक दिसता की आनी अशे तरेचे प्रोजेक्ट करमळे गांवांत नाका, हो गांव म्हणूनच उरपाक जाय. हे पंचायत क्षेत्र हे लोकल लोकांचो अधिवास अशें म्हणून करमळे पंचायती कडेन किंवा करमळे गांवा कडेन आतां मेरेन लोक पळयताले. पूण ज्या तरेन हांगा बिल्डिंग्यो येवपाक लागल्या, लोकवस्ती वाडपाक लागल्या, सोसायटी म्हणून स्थापन जावन थंय ज्या तरेन एक प्लॉट करून जे विकपाचें काम सुरू जालां, तातूंतल्यान डेमोग्राफी ह्या गांवची, ह्या पंचायतीची चेंज जावपाची आतां शक्यताय खूब उप्रासल्या आनी लोकांक तो हुस्को जाला. खुद्द पंचायत आतां खंय तरी एक प्रोएक्टीव रोल घेवपाक लागल्या अशेंय दिसपाक लागलां. पयर एका मेगा प्रोजेक्टाक विरेश बोरकाराक येवचें पडलें विरोध करपा खातीर की असो प्रोजेक्ट नाका. गांवचे लोक जेन्ना उबे रावले की आमकां प्रोजेक्ट नाका, तेन्ना आमदार म्हणून विरेश बोरकार थंय आयलो, लोकांक ताणें सपोर्ट केलो. अशे तरेन एक ही पंचायत आजोशी मंडूर ही दुसरी पंचायत, ज्या पंचायतीत मोठ्या प्रमाणात बांदकामां आनी लोकवस्ती वाडपाक लागल्या. मायग्रंट्स हांगा खुबशे मोठ्या प्रमाणात दिसपाक लागल्या. दिल्लीकारांचे हांगा प्रोजेक्ट कितलेशेच येवपाक लागल्या. तातूंत घरां आसा, बंगले आसा आनी बाकीचे आस्थापना. आमच्या एका मोठ्या प्रोजेक्टाक पयलींच्या स्टेजीचेर 90 फ्लॅटांक किंवा 90 घरांक हे ऑक्युपन्सी पंचायतीन दिली आनी तो विशय खूब वादग्रस्त जाल्लो. सुरवातीक विरेश बोरकारान त्या प्रोजेक्टाक विरोध केल्लो, पूण जेन्ना तांचेच मेंबर आशिल्ले पंचायतीत जेन्ना ताका ऑक्युपन्सी दिली तेन्ना तो वादाचो विशय जालो आनी खुबश्या लोकांनी RGPचेर जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचेरय टिका केली आनी खुद्द विरेश बोरकाराचेरय टिका केली. त्या उपरांत तांणी ते फाटीं घेवपाची घोशणा केल्ली. पूण लोकांचें तातूंतल्यान समाधान जावना, लोक कन्विन्स जावना. तुमचे लोक आसतना हें कशें घडलें हो प्रश्न विरेश बोरकाराक लोकांनी विचारिल्लो. हो वादाचो विशय जालो. फक्त हे प्रोजेक्टा पुरतोच हो विशय ना. ह्या पंचायत क्षेत्रांत कितलेशेच आनी नवे प्रोजेक्ट येवपाक लागले. खास करून दिल्लीकारांक हांगा ज्या तरेन एक मेळटा, तांकां आश्रय मेळटा, तांकां ज्या तरेन हांगा फॅसिलिटेट केले वता, ताका लागून ग्रामीण म्हणजे स्थानीक लोक हे खूब नाराज आसा. लोकांक खूब एक असुरक्षितता लोकांच्या मनांत निर्माण जाल्या. आजोशी मांडूर हे तसो एक जुनो गांव. ह्या गांवांत एक GMCचीच एक शाखा हांगा हॉस्पिटल चलता, जे हॉस्पिटलांत सगळे तरेचे उपचार जाता. खूब बऱ्या तरेचे उपचार आसा. ह्या हॉस्पिटलाचें नांव आतांच्यानच न्हय जाल्यार पुर्तुगीज काळा पासून हें हॉस्पिटल हांगा फेमस जाता. ताका लागून आजोशी मंडूर म्हणलें काय कोणाकय लक्षांत येता की बाबा हो गांव हो वेगळो, हो जुनो गांव, हो पोरनो गांव आनी ह्या गांवची संस्कृती, ह्या गांवचे एकूण जो हांगचो कल्चर आसा तो लोकांनी कितलींशींच वर्सां टिकोवन दवरला. पूण हे मेगा प्रोजेक्ट किंवा भायले जे मायग्रंट हांगा येवन ज्या तरेन हांगा एक स्थायीक जावपाचो आनी आपले सगळे स्कोप वाडोवपाचो जो एक प्रयत्न करता तो जावपाक जायना अशें लोकांचें म्हणणें आसा. हो सुद्दां ह्या वेंचणुकेंत एक म्हत्वाचो विशय आसा. इश्टानो, सांत आंद्रे मतदारसंघात आनी खास करून हो जो सेंट लॉरेन्स जो मतदारसंघ आसा झेडपीचो, थंय एक नवी समस्या आनी नवो भंय लोकां मदीं खूब आतां दिसपाक लागला. लोकांनी तो उलोवन दाखयला. ही मारवाडी जी कम्युनिटी आसा ते सगळ्या गांवांनी जी जुनी दुकानां आशिल्लीं, जुने वेगवेगळे आस्थापनां आशिल्लीं, थंय तांचो हळू आतां कब्जो जावपाक लागला. खुबश्या गोंयकारांनी आपली स्वताची दुकानां बंद केल्या आनी ती त्या मारवाड्यांक दिल्या. प्रत्येक गांवांनी ह्या मतदारसंघाच्या प्रत्येक गांवांत आतां मारवाडी पावल्या.
आतां हे ज्या स्पिडीन तें वाडपाक लागलां, ज्या स्पिडीन ते आपले सगळो एक व्याप वाडोवपाक लागल्या, तो जर पळयलो जाल्यार गोंयकार व्यापारी जे ल्हान सावन बारीक व्यापारी जे ताचेर आपलो चरितार्थ चलयताले ते फुडें फुडें उरचे ना. कांय लोकांनी भाड्यान जेन्ना आपली दुकानां किंवा आपली आस्थापनां तांकां दिल्या, सगळ्यांच्याच मनांत ती भाड्यान दिवपाची नासता, पूण जेन्ना तो मारवाडी बाकीचे सगळे गोंयकारांक सगळे नियम लागता, गोंयकारांक सगळे कायदे लागता आनी त्या कायद्याच्या चौकटीन रावन आपलो धंदो करता. पूण मारवाडी किंवा भायल्यान येवन जे धंदो करता तांकां नियम कोणूच विचारना, तांकां सवाय दिवप परवडटा, कारण तांची एक चेन आसा, सप्लाय चेन, आनी जे कांय प्रोडक्शन आसा ताची तांची चेन आसा, सो तांकां तें सोंपेपणान मेळटा आनी सोंपेपणान तांकां विकपाकूय मेळटा. हातूंतल्यान फक्त सांत आंद्रे किंवा सेंट लॉरेन्स मतदारसंघाचोच विशय ना, पुराय गोंयांत ही समस्या आतां गोंयकारां मुखार एक जटील जावन पडल्या. कारण गोंयच्या व्यापाऱ्यांच्या तुलनेत एज कम्पेर टू गोवन जे हे आसा दुकानदार, मारवाडी लोक मातशे कमी रेटीन दिता. गोंयकारांक ते परवडना, गोंयकारांक तितली फॅसिलिटी गोंयकारा कडेन ना आनी गोंयकारा कडेन ती चेन ना ज्या चेनीचो आदार घेवन ते धंदो वाडोवपाक शकता आनी कमी दरांत आपली वस्तू विकपाक शकता. सो हें एक नवें संकट जालां गोंयच्या खंयच्याय भागांत, ते मागीर सांखळी आसूं, ते माशेल आसूं, फोंडें आसूं, मारवाडी हे सगळे कडेन व्यापून रावल्या. आनी जर ते सांत आंद्रे सारक्या गांवांनी म्हणजे भितरल्या गांवांनी जर ते पावपाक शकता जाल्यार मोठ्या सिटींनी कितें परिस्थिती आसतली हाचो विचार केल्लो बरो. इश्टानू, झडपी इलेक्शनाचें वारें हांगा तशें नेटान चालू आसा, प्रचारूय मोठ्या प्रमाणांत चालू आसा. जो तो कॅन्डिडेट प्रत्येक जाण आपआपले विशय घेवन लोकां मुखार वता, कन्विन्स करपाचो तांकां यत्न करता. जे इश्यू आसा ताका ते रिजॉल्व करपा खातीर किंवा त्या इश्यूचे जे कांय मुद्दे आसा ते कशे तरेन आपूण सॉल्व करतलो हें सांगता. रस्ते आसा पूण ते वेवस्थीतपणान मेनटेन केल्ले ना, वाहन चलोवप्यांक ताचो त्रास जाता, लोकांक ताचो त्रास जाता. हो एक मेजर इश्यू आसा. मेगा प्रोजेक्टांचे आनी बाकीचे जे हावजींग वाडपाक लागलां, ज्यो बिल्डिंग्यो वाडपाक लागल्या, बंगले वाडपाक लागल्या, ताचो तो प्रश्न आसाच. मेगा प्रोजेक्टा खातीर कचऱ्याची समस्या एक मोठी आतां सगळे कडेन फेस करची पडटा. ह्या मतदारसंघात खास करून लायट कमी पडपाक लागल्या लोकांक, ताका लागून शटडावन जावपाचे प्रकार वाडल्या. उदकाची समस्या ही गंभीर जावपाक लागल्या दिसान दीस. उदक लोकांक पावना, जितलें जाय तितलो सप्लाय जायना, कारण ते सगळे कडेन वांटून वता. अशे परिस्थितींत हो सद्या मतदारसंघ आसा. झडपीचो जर विचार केलो, इलेक्शनाचो विचार केलो जाल्यार हें इलेक्शन बेजिकली हे दोन लिडरां मदीं मोठ्या प्रमाणांत ह्या वेळार चल्लां. फायट दोगां भितर आसा. इलेक्शन दिसपा खातीर झडपीचें दिसता, पण फ्रांसीस सिल्वेरा पयलींचो आमदार आनी BJPचो हांगचो लिडर वर्सीस RGP म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो आतांचो आमदार विरेश बोरकार, जो तोय एक्टीव आसा. ह्या दोगां मदीं हे इलेक्शन आसा आनी सादारण हे इलेक्शनाचो रिजल्ट दोगांच्या भवितव्याक खूब म्हणटा ताचो परिणाम तांच्या राजकीय भवितव्याचेर सुद्दां जावपाक शकता. हे इलेक्शनात जो बाजी मारतलो ताका खंय ना जाल्यार खंय ह्या सगळ्या रिजल्टाची एक जो फायदो आसा तो ताका मेळटलो. ताका लागून दोगांनी आपली पूर्ण ताकद ह्या प्रचारांत किंवा ह्या इलेक्शनांत ओतल्या आनी ते आपले ताकद वाडोवपाचो यत्न करता दिसान दीस. आतां निकाल कितें येतलो किंवा इलेक्शनाच्या दिसा म्हणजे हाज्या वोटिंगाच्या दिसा नेमकें कितें जातलें हें आमी नकळो. पण एकूण जर चित्र पळयलें जाल्यार भाजपाची संघटना तशी बऱ्या पैकी आसा, पूण जशें हांवें सांगलां ह्या संघटनेची सगळी मदार ही फ्रांसीस सिल्वेराचेर आसा. भाजप म्हणून न्ही, भाजप हे पार्टी म्हणून आसा, पूण भाजपाची ताकद म्हणजे स्वताची मतां किंवा स्वताची ताकद फ्रांसीस सिल्वेराची ह्या मतदारसंघात जरूर आसा. विरेश बोरकारांनी आपली ताकद दरम्यानच्या काळांत ह्या वेगवेगळ्या इश्यूच्या निमतान तयार केल्या. इलेक्शनांत ताचो कितें दोगांच्या कॅन्डिडेटांक कितें फायदो मेळटलो हे येवपी दिसांनी दिसतलें. बाकीचे जे दोन कॅन्डिडेट आसा, आम आदमी पार्टीचो एक कॅन्डिडेट आनी काँग्रेसचो कॅन्डिडेट,
तांकां कितें सक्सेस मेळटलें, तांकां कितें मतां मेळटलीं, लोक तांचे फाटल्यान कितले रावतले हेंय पळोवपाक एक उत्सुकता लोकांक जरूर आसतली. पूण एकूण चित्र पळयलें जाल्यार फायट ही पयल्या 2 कॅन्डिडेटां मदींच आसतली, पावलीन आनी तृप्ती बकाल. ही फायट रंगतली अशी दिसता. येवपी काळांत आमी हांगा थारता. जर आमी सांगिल्ले म्हायती आनी व्यक्त केल्ले विचार जर तुमकां पडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो चॅनल न्यूज गोवा सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमचे कमेंट बॉक्सान ताची नोंद करा. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.